गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, हांव अमर नायक. सगळ्यांक खबर आसा की 22 सप्टेंबर ह्या दिसा म्हाजेर डेडली अटॅक जाल्लो, म्हळ्यार रातचे सांगे साकून कश्टी काले हो जो रूट जो आसा ह्या रुटान हांव म्हाजे घरा येतालो 8:30 सुमार म्हाजे ऑफीस बंद करून, तेन्ना कोण तरी म्हाजी कारीचेर अटॅक केलो आनी कारीचो फ्रंट जो हारसो जो आसा हो सगळो फ्रंट शिल्ड जे आसा हे सगळें फोडून फोडले. सांगे पोलिसांक हे म्हाका तर दिसलो की हो डेडली अटॅक आसलो म्हाजेर, कित्याक तो हारसो जो आसलो मागीर सारको स्टेरिंगा मुखारलो हारसो फोडलो, कडेचो बी फोडून आसलो. मे बी तेणें म्हाका जितू मारपाचो प्रयत्न केलो, कितें केलो म्हाका खबर ना, पूण सांगे पोलिसां हेतू कांय डेंजरस कांय दिसना. तेणें ती एनसी कंप्लेन रजिस्टर केली, पोलिसांनी एनसी कंप्लेन रजिस्टर केली. आनी फाटल्यान जी तुमी कार पळयता होच तो, सो हांगसर सारको हारसो फोडलो, सद्या ग्लास आसा रिप्लेस केला. सो पोलिसांनी ही एनसी कंप्लेन रजिस्टर केली आनी तपास कांय जावना. सीसीटीव्ही फुटेज सुद्दां एक घरांतले पोलिसांक दिल्लो, पूण तितूंत सुद्दां तेंची कांय इन्क्वायरी जावना, तेंकां फकणशी दिसली सगळी. मे बी ते पोलिसांनी त्या टायमार इन्क्वायरी करूं ना, कांय तितूंत लक्ष घालूं ना, हाका लागून एक 2-3 दीस पयलीं सेम रूट म्हळ्यार सांगे कश्टी काले हे रोडार भर दिवसा म्हळ्यार सांजेच्या 5:30 वरांचे अशें 5:30 वरांचे एकटी चेडूं कश्टी गांवचे एकटी चली जी आसा हें इविनींग वॉका हे रोडान येतालें, जो हांव सद्या उबो आसा. म्हळ्यार कश्टी गांव जो आसा हांगासल्यान हें सुमारे 1-1.5 किलोमिटराचें डिस्टन्स आसा, चड पयस बी ना. आनी तें इविनींग वॉका येतालें हांगासर, तेन्ना इविनींग वॉका येयले कडेन आसतना तें जेन्ना हांगासर येयलें हे सायडीच्यान, हातूंत तो दाखयता प्लेस, तेन्ना तेजे फाटल्यांच्यान कोण तरी तकलेर कितें तर मारलें, म्हणल्यार रस्त्यार चलत वयता आसतना सांजेच्या 5:30 वरांचे रात बिगा कांय जावना. सेम रूट जेन्ना म्हाजेर अटॅक जाल्लो होच रूट, फकत म्हाजेर अटॅक जाल्लो तो सांगे ज्युरिडिक्शनां जाल्लो, सांगे पोलीस स्टेशन ज्युरिडिक्शनां. आनी हो अटॅक जो जाला हो कश्टी म्हळ्यार हेजी पोलीस स्टेशन जें आसा कुडचडे पोलीस स्टेशनां पडटी ज्युरिडिक्शन, पूण रूट जो आसा सेम आसा, फकत टायमींग चेंज आसा. म्हाजे अटॅक जाल्लो रातचो 8:30 जाल्लो आनी हो सांजे 5:30 जाला. सो चेडू जें आसा हें ती चली जी आसली ती चली आपूण इविनींग वॉका लागून येयल्लें आनी तेजेर वाटेर जो आसा कोणतर तेजेर चलत वयता आसतना तकलेर मारलें आनी ताका बेशुद्ध केलें. सो वचून पळयता हो जावन आसा तो रूट, हो सांगे कश्टी काले हो रूट जावन आसा. आनी जेन्ना ते हांगसर पावले एरियाक कश्टी गांवांकच ही एरिया ही, तुमी पळयता हांगसर कितें तरी बारीक ग्लासचे मे बी हॅल्मेटचे कुडके आसतले हे हांगसर पडले कडेन आसा. आनी हांगसर तशी पळोवपाक गेल्यार गाडी जी आसता ह्यो गाडी हे रुटान चालू आसता. गाडी जी आसा हांगसर चालू आसता न्ही, हे पळया हो तो चेडवालो शूज, हांगसगे शूज सुद्दां तो हांगसर आसा. आनी ताका ताका जेन्ना तेजे तकलेचे मारले ते बेशुद्ध पडले, तेन्ना ते काडले आनी हे झुडपां उडयले हांगसर, हांगसर हे झुडपां उडयले हांगसर उडयले ते हांगसर बेशुद्ध अवस्थेक पडले कडेन आसले. तेन्ना कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा सद्या आतां पोलीस स्टेशन कुडचडे हेणी तूं जातीन लक्ष दिवपाची गरज आसा, कितें हितूं कितें इनवॉल्व आसता, कोण इनवॉल्व आसता, कित्याक ते जेन्ना हांगसर झुडपां उडयलें तेजी सरपळी जी आसा गळ्यांतली ही गळ्यांतली सरपळी तेजी काडली, तशेंच तेजो मोबायल जो आसा मोबायल काडला आनी तेणें तो कोण जो कल्प्रीट जो आसलो कोणें तेजे अटॅक केल्लो, आतां तितूंत कितली जाणां इनवॉल्व आसले कोण इनवॉल्व आसले कांयच खबर ना, कितले जाणां इनवॉल्व आसले कोण इनवॉल्व आसले हितूंत कांयच सद्या तरी खबर ना, पूण हितून तेजी सरपळी आनी तेजो मोबायल जो आसा तो तेणी काडून हेलो, तो खंय उडयला काय हेलो कितें खबर ना, पूण हे डेडली अटॅक जाल्लो सुदैवान हांगसर सोमनाथ देव जो आसा सोमनाथ देवाची कृपा जाली. आनी त्या हेजे म्हाजे जेन्ना अटॅक जाल्लो त्या पायक देव आनी सायबीण मांय जी आसली थंगसर सांग्यावली तेणी, तसोच म्हाजो कुळदेव जो आसा नागेश देव हेणी म्हाजी खंय तरी कृपा केली आनी म्हाजो त्या दीस जीव वाचलो, तशेंच हे चेडवाचे हांगसर हे वाठारांतले देवान कृपा केली आनी ते सुदैवान ते वाचलें. आतां त्याच टायमार जाता ते तकलेर जो पडलेलो आनी ते जर मेल्ले जाग्यार जाल्यार हेका कोण रिस्पॉन्सिबल आसता आसलो,
सो कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा पळय हांगसरच्या कोडेलेले झोडपांक सो पोलीस डिपार्टमेंट जे आसा पोलिसांनी हितून सारकी योग्य ते लक्ष दिवपाची गरज आसा. जो म्हाजे जो अटॅक जाल्लो हो खंय तरी पोलिसांनी निग्लेक्ट केले. पोलिसांनी हितून पोलिसांक दिसना की डेडली अटॅक म्हणून पोलिसांनी बेश्टी एक एनसी कंप्लेन रजिस्टर केली आणि ते सोडून दिले. आणि जे कल्प्रीट जे म्हाजे जे कोण अटॅक केले ते खुलेआम भोवतात पोलिसांक काय पडून असो ना. सो पोलिसांनी त्या टायमार पोलिसांनी निग्लेक्ट केले म्हणून आयज म्हाका ही घटना जी आसा ही अनेक घटना ह्याच रुटाचे अनेक घटना घडली. सो हे घटनेक रिस्पॉन्सिबल कोण हितून एंगल कसे आसा हे सगळे पोलिसांनी सगळी तपासपाची गरज आसा. हांव कुडचडे पोलीस जे आसा हेंचे कडेन एकूच रिक्वेस्ट करतलो की तुम बाबा हितून सारकी योग्य रितीन तपास करात. ते चेडू जे चली जे आसले हे जर आयज जर मेल्ले जाल्यार हेका कोण रिस्पॉन्सिबल आसतालो. तेगे आवय बापूय जे आसा तेगे फॅमिली जे आसा रिलेटिव्स हांकां ते ना जाता आसले. सो अशी घटना घडपाय ना मातसो अशी जी घटना जी आसा ही परत घडपाय ना. त्या खातीर पोलिसांनी हितून खंय तरी योग्य तें पावल उबारचें अशें हांव पोलिसांक रिक्वेस्ट करता. कन्सर्न आमचो सीएम जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तुमची लॉ एंड ऑथॉरिटी जी आसा हेंची पळया तुमी कशी क्षमता तेंची कॅपेसिटी कितली आसली. एक अटॅक जो आसा हितू ते कांय करपाक शकना तितू कांय तपास जायन तेंचे कडेन. म्हाजे जो अटॅक जालो एडवोकेट अमर नायक 22 सप्टेंबरांत तितू तेणी कांय लक्ष घालूंक ना. सो हो फाटाफाट हो आनी एक म्हयन्या भितर हो दुसरो अटॅक जालो आनी कोणाचेर तो बी चेडवाचेर जे इवनींग म्हाका येले कडेन आनी भर दिसाक म्हळ्यार सांजे 5:30 वरांचेर हो अटॅक जालो. तेन्ना पोलिसांनी खंय तरी हितून लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक काय म्हणल्यार हितून कोण इनवॉल्व आसा कशें आसा थोडे यूथ जे आसा आमचे ते वायट मार्गा लागले कडेन आसा. हे ड्रग्स आनी उरले इलिगल एक्टिविटीज ज्यो घडटा हितून कशी कोणालो हात आसा काय आनी कितें हितून प्रकरणां आनी कितें आसा जाल्यार काय हितून चोरीचो हात आसा कितें आसा तें हितून सगळीं पोलिसांनी सारकी लक्ष घालपाची गरज आसा. सो हांव पोलिसांक इतलें रिक्वेस्ट करतलो बाबा तुमी जातीतले बेगीन तपास करचो आनी हे सुक्ष्मुक्ष लावचो आनी आमची गांवची जे गांव भाव भयण जे आसा हांकां तुमी खंय तरी सेफ दवरचे. कित्याक कामां जे लोक आसा खंय पयस वयता ते रातची 9:30 सुद्दां एरोटान एकटे येता. तेन्ना पोलीस जे आसा पोलिसांनी 100 गाडी जी आसा तेणी सुद्दां हांगसर मातशी नजर दवरपाची गरज आसा. कित्याक म्हाका तर दिसता की हांगसर 100 गाडी जी आसा पण पोलिसांनी कुडचडे पोलिसां हें ज्युरिडिक्शन पडटा न्ही हांगसर केन्ना रातची तर केन्नाय पळोवं नात हांगसर केन्ना गाडी येयल्ली. म्हणटे पोलिसांनी सांगे पोलीस कुडचडे पोलीस हेणी हांगसर मातशी थोडे तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक हो रोड जो आसा हो सगळो घर चड ना हांगसर त्या खातीर हो सगळो एकांतांत रोड आसा. तेन्ना पोलीस यंत्रणा जी आसा हे जर सारकी रावले जाल्यार हांगसर सगळें बरें जातलें आनी तुमी तुमचो तपास जो आसा योग्य रितीन करचो आनी कल्प्रीट जे आसा हांकां खंय तरी तेंकां धरचें जातितले बेगीन आनी ते चेडवाक न्याय दिवचो तेंच्या फॅमिलीक न्याय दिवचो इतलेंच हांव पुलिसा कडेन मागतां. देव बरें करूं.